इश्टानो अशें दिसता केन्नाय बीन एकदा तरी वचोन हॉटेलांतले बरे चमचमीत जेवण जेवपाचें। पण तेच हॉटेलांतले जेवण आमी जर घरा कडेन करूं शकता तेय बीन थोड्याशा इन्ग्रेडियंट्सान आनी आपल्या बजेटान जाल्यार कितें वायट। इश्टानो आयज आमी करूंक शिकतली पटेटो चिली। तर हांगासर हांवें सगळ्यांत पयलीं एक कायल घेतल्या आनी ताच्या भितर हांव इल्लेशें तेल घालता। तेल हे सगळ्याक स्प्रेड करून घेया आनी मातसो वेळ रावा जेणे करून हे तेल आसा पळय तें गरम जातलें। ताच्या भितर हांव इल्लोसो आल्याचो पावडर घालता आनी बारीकशी चिरलेली कॅप्सिकमाचे कुडके घालता। आतां हे तिनूय इन्ग्रेडियंट्स आसा पळय ते बऱ्या तरेन मिक्स करून घेवया जेणे की हे जे कॅप्सिकम आसा ते बऱ्या तरेन फ्राय जातले। जास्तय बीन फ्राय करूं नाकात, मातशें फ्राय करात। ताच्या उपरांत हांव हांगासर फ्राय केल्लो बटाट घालता। हांवें पयलींच हांगासर बटाट फ्राय करून घेतलेले ते बीन सेपरेटली। आतां हे जे सगळें मिश्रण आसा तें परत आनी एकदा मिक्स करून घेवया। आतां हांगासर हांव टोमॅटो केचप ऍड करता। ताच्या उपरांत हांव सोया सॉस हांगासर ऍड करता। परत मातशें ढवळून घेया आनी तेच्या उपरांत रेड चिली सॉस, ग्रीन चिली सॉस आनी विनेगर ह्या मिश्रणान घालून घेयात। हे जे सगळे सॉसेस आसा पळय ते बऱ्या तरेन ह्या मिश्रणान मिक्स करून घेयात आनी तेच्या उपरांत हांव हांगासर कॉर्नफ्लावराचें उदक घालता सो दॅट ही जी चिली आसा म्हाजी पळय ती मातशी दाट जातली। हे बऱ्या तरेन ढवळून घेयात। तुम्ही जर ढवळीत रावूंक ना जाल्यार हो कॉर्नफ्लावर आसा पळय तो दाट जातलो आनी सकयल्यान लागपाक लागतलो। ताका लागून हे कंटिन्युअसली आमकां ढवळीत रावपाक जाय। ताच्या उपरांत हांगासर तुमकां चवी पुरतें मीठ घालून घेयात। परत मातशें आनी एकदां ढवळात जेणे करून हे मीठ सगळ्याक लागतलें आनी तुमची पटेटो चिली रेडी आसा। तुम्ही ही चपाती बरोबर ना जाल्यार दोनपारची लंचा बरोबर किंवा रातची डिनरा बरोबर खावं शकता। हॉटेलांतल्या खावच्या पेक्षा घरा कडेन ही चिली करून पळयात आनी म्हाका सांगात की कशी जाली ती। इश्टानो तुमकां जर रूच येयली जाल्यार आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका, कित्याक जाणा तुमकां लागून आमी खुबशे अशेच पदार्थ घेवन येवपाक आसात। हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार तुम्ही हो व्हिडिओ लायक करात जेणे करून आमचो व्हिडिओ जाता तितलो सजेस्ट जातलो आनी हो व्हिडिओ तुमच्या फॅमिलीक शेअर करपाक विसरूं नाकात। तुमच्या व्हॉट्सएप ग्रुपार घाला पळय।